नमस्कार. कोणे चिंतूंक नाशिल्लें अशे तरेचो इतिहास गोंयच्या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघान पुराय भारता भितर घडयला आनी तो म्हणजे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघाची नागपूरचे जे फुडारी आसात त्या फुडारपणाक आव्हान दिवन तत्वनिश्ठेच्या बळाचेर तांणी वेगळो स्वताचो प्रांत घडयला आनी तो प्रांत घडयतकर पसून आनी सगळे लोक तांचे बरोबर स्वयंसेवक वतकीर पसून नागपूरच्या लिडरशिपीन सांगलें की आमी आमचो गोवा विभाग जो आसा तो घडयतलेच आनी त्या प्रांताक आमी माननात. अशे तरेन पयल्याच खेपेक अशें जालां की राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हो उबो फुटला आनी ती जी घडणूक घडली तातूंत फुडारपण घेवपी ते म्हणजे प्राचार्य सुभाष वेलिंगकार ते आज आमचे बरोबर आसात. आमी तांचे कडल्यान जाणून घेवया ह्या सगळ्या गजालीची पार्श्वभूमी, आज कितें घडटा आनी फुडें कितें घडटलें, तांची रणनिती कितें आसतली ती सगळे बाबतींत. सर, तुमकां आमच्या कार्यावळी भितर येवकार. सर, पयली गजाल अशी की तुमी हो प्रांत वेगळो घडयलो, कोंकण प्रांतांतल्यान फुटून कशें वेगळो प्रांत घडयलो आनी तुमी सांगलें की आमी नागपुराक रिपोर्टिंग करतले पूण नागपुरान तुमचें आयकलें ना. आज रोखडेच दुसरे दिसा भितर नागपूरच्यान एक दुसरो हें येता जो मनमोहन वैद्यान सांगला की आमी आमचो विभाग घडयतलेच म्हूण. सो ही अशी हें कित्या खातीर, म्हणजे आतां सरळ सरळ ही दुफळीच पडिल्ल्या भशेन जाली ना? हय, वरकरणी तशें दिसता. इंटेन्शन तें नाशिल्लें. एक कितें जालें की हांगा एक राजकीय कारण जें दिलें गेलें संघचालक रिलीव करपाक तें रिलीव करपाक दिलें तें लॉजिकल ना अशें सगळ्यांक दिसलें गोंयभर. हो म्हजो इंडिविज्युअल प्रस्न न्हय. भारतीय भाशा सुरक्षा मंचाचें आंदोलन आतां जवळ जवळ 6 वर्सां जायत आयलें आनी तें एका विशिश्ट टप्प्याचेर पाविल्लें आसा. त्या टप्प्याचेर ताका कसल्याच प्रकारचो आघात त्या आंदोलनाचेर जावपाक जायना हें पळोवणें हें आमचें कर्तव्य. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ म्हूण आंदोलनान सहभागी जायना. आमी इंडिविज्युअली सगळे कार्यकर्ते जे आसा आतां तातूंत डल आशिल्ले कार्यकर्ते आसतात, ते संघाचेंय काम करचे ना, संघाचे म्हणयतले पदाधिकार घेतले अशेंय आसता, अशें संघानूय आसा. ते दोनूय कडेन नाशिल्ले अशें आसता केन्ना केन्ना. म्हणजे निष्क्रिय नागरीक जसो आसता तशा प्रकारचे निष्क्रिय स्वयंसेवक सुद्धा संघान आसा. पण सक्रिय जे सगळे आशिल्ले जवळजवळ 90% आनी ताच्या वयर कार्यकर्ते जे आसा जे सदांच सक्रिय आसताले संघान, अशे कार्यकर्ते हे हांणी एक विशिश्ट लेवल पर्यंत बाकीच्या सहकार्यां बरोबर हें आंदोलन पावयलें. त्या वेळाचेर आमी कितें केल्लें की सगळें हें फॅक्ट जे आसा हे वयल्या नेत्यां पर्यंत पावयल्लें. म्हणजे भैयाजी जोशी जे सहकार्य जे आसा तांच्या पर्यंत मदले लेवलां सगळीं आमी कवर केल्लीं. म्हणजे प्रांत आसता, क्षेत्र आसता आनी अखिल भारतीय स्वरूप आसता, ह्या हांच्या पर्यंत आमी हो विशय पावयलो. त्यामुळे हें सत्य पावलें न्ही तांचे कडेन. सत्याक न्याय मेळटा न्ही सद्या. राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हांव गेलीं 55 वर्सांचो करता. म्हाका खबर आसा प्रिंसिपला खातीर संघ स्टँड जाता म्हणून. आमचे सगळे आदर्श जे आसा आमच्या समोर सगळे सरसंघचालक हे त्या पद्दतीचे आदर्श म्हणून आमच्या समोर आसा. त्यामुळे अशी अपेक्षा करूंक नाशिल्ली की आंदोलन पंक्चर जावपा खातीर BJPचे इंट्रस्ट घेवन कितें तरी जाता म्हणून. तर तातूंत कारण कितें दिलें? कारण अशें की पॉलिटिकल आउटफिट जो जाता, अमित शाहचें हें कारण दिलें ना म्हाका की पॉलिटिकल आउटफिट जो जाला आतां डिक्लेअर केल्लो आसा तर तो डिक्लेअर तुमी केला. हांवें म्हणलें हांवें करूं ना. तो आमचे पॉलिटिकल सेलाचे जे मुख्य आसा एडवोकेट उदयबाब भेंब्रे तांणी केला तो डिक्लेअर. पण हांव जबाबदार आसा ताका समन्वयक म्हणून. काम तांचेर जें दिल्लें आसा ते सिनियर मार्गदर्शक आसा आनी त्यामुळे तांणी अनावन्स केला तो. म्हणजे वरकरणी पळोवपाक हांवें अनावन्स करूं ना तो आजून. बरोबर. फाल्यां म्हाका जर कितें करचें पडलें जाल्यार हांव करतलो. सर ही अशी न्ही की अचानक हें अनावन्स केलें आनी ताका लागून ही अचानक एक्शन जाली. म्हाका दिसता तुमी कांय ना म्हळ्यार 2-3 म्हयने पयलीं सांगिल्लें की आमी राजकीय पर्याय सोदतले आनी राजकीय पर्याय मेळना जाल्यार राजकीय पर्याय तयार करतले. बरोबर. हें तुमी सांगिल्लें आनी हेंय वयर कळयिल्लें. कळयल्लें. म्हणजे हें सगळें जें आसा म्हणजे हें कळून पसून तांणी ताची दखल घेतली ना काय तांकां तें पटलें ना? ना पटलें ना अशें न्हय. तें आमकां अशें दिसता की पॉलिटिकल कंपल्शनाच्या अंडर हो निर्णय घेतलो नाल्यार हो वचना म्हणून हांवें दुसरोय प्रस्न उपस्थित केलो. आयडियोलॉजिकल कंपल्शन आनी पॉलिटिकल कंपल्शन हातूंत भितर तुमी फरक हो फरक करता हांव. ताजें कारण सांगता हांव की हांवें हेंय गजाल निदर्शनाक हाडून दिली की आवश्यकता म्हणून जर आंदोलनाक जर पाठिंबो आसा जाल्यार तो बिनशर्त आसा, ऑल आवट पाठिंबो आसा.
संघान हें डिक्लेअर करूंक ना पॉलिटिकल आउटलेट, भारतीय भाषा सुरक्षा मंचान डिक्लेअर केलां, पेरंट बॉडीन डिक्लेअर केल्लें आसा आनी संघा व्यतिरिक्त लोकूय तातूंतल्यान आसा. आनी त्यामुळे ती आमची नेसेसिटी जेन्ना दिसली त्या वेळाचेर तें करपाक जाय आमी. जशें आमी फाटल्या आंदोलना वेळारूय केल्लें, दिगंबर कामत गव्हर्मेंटाच्या वेळाचेर जेन्ना काँग्रेसच्या विरुद्ध जेन्ना आंदोलन जाल्लें तेन्नाय हांव समन्वयक आशिल्लो, तेन्नाय ताई काकोडकर आमची नेती आशिल्ली, त्या वेळाचेर भारतीय जनता पार्टी आमच्या बरोबर आशिल्लो. आनी लास्ट आमी जो भारतीय भाषा सुरक्षा मंचान संघान न्हय, हांवें न्हय, भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाच्या निर्णयानुसार काँग्रेस हटाव अशा प्रकारची घोषणा दिली. दॅट वॉज पॉलिटिकल. हें फायंडींग पॉलिटिकल ऑल्टरनेटिव्ह तो बीजेपी जालो. म्हणजे सर तुम्ही असे म्हणतात की काँग्रेसीच्या विरोधात जेन्ना पॉलिटिकल ऑल्टरनेटिव्ह खातीर तुम्ही गेले तेन्ना संघाची हरकत नाशिल्ली, पूण भाजपाच्या विरोधात गेल्ल्यान तांकां सद्या उस्तुरी गेल्लें आसा. हें म्हाका तत्वता मान्य ना. हांव अशें धरतां सिद्धांत तो काँग्रेसूकय सारको, भारतीय जनता पार्टीकूय सारको. भारतीय जनता पार्टीन सिद्धांत सगळे तोडले जाता. तांणी जर तोडले जाल्यार आमी तांकां हार्म करपाचें ना. हें संघाचो स्वयंसेवक आशिल्ल्या आनी जो सिद्धांत संघाचे म्हज्यान भिनल्या आनी प्रचारकांनी भिनयल्या म्हज्यान, ते अशें आसा की सिद्धांता कडेन तडजोड ना, पॉलिटिकल सुद्धा तडजोड ना. म्हणजे सर आज अशे तरेची जालां की एक तेंपार संघ वयर मार्गदर्शक आनी ताजे नंतर ताजी सकल सगळी तुमची धरून पॉलिटिकल विंग भाजप अशे तरेची जी आशिल्ली ती आज भाजप वयर आनी संघ सकल अशी परिस्थिती जाल्या. दुर्दैवान अशा प्रकारचें परसेप्शन अशा प्रकारचें जाता दिसता सामकें सामकें. सो हातूंत भितर हे भाजप वयर आनी संघ सकल अशें म्हणपा भितर भाजप वयर म्हणपा भितर आसात कोण? ना एक कशें आसा की एक अशें हांव धरतां की देशभरान 5 स्टेटींनी जें आसा तें इलेक्शन जावपाचें आसा आनी वयर रक्षा मंत्री आसा. रक्षा मंत्री अंतर्गत गोटांतलो एक मनीस आसा, नरेंद्र भाई मोदींच्या तांची जी टीम आसा, कोर टीम तातूंतलो एक आसा, त्यामुळे पॉवरफूल. नितीनजी गडकरी एक आसा, ते पॉवरफूल. तांची नियुक्ती गोवा प्रभारी इलेक्शनाचे म्हणून केल्या. त्यामुळे तांचें कर्तव्य की सगळ्या प्रकारचें जें कितें करपाचें आसा येन केन प्रकारेण बीजेपीच्या मार्गांतले अडथळे हटप. बीजेपीच्या मार्गांतलो अडथळो हांव आसा, कित्याक हांव नेतृत्व करता भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाचें. सगळ्या सहकाऱ्यांनी म्हाका सांगिल्ल्यामुळे ताई काकोडकर आजारी आसा, नाजाल्यार फाटल्या वेळाचेर त्यो अत्यंत सक्रिय आशिल्ल्यो, त्यो आमकां मार्गदर्शन करताल्यो. आज त्यो उपलब्ध ना. त्यामुळे सगळ्यांनी मिळून नेतृत्व जें आसा समन्वयक पदाचें तें म्हजेर दिलें. सर तुम्ही हे सगळें करतना अमित शहा म्हणटात, मनोहर पर्रीकार म्हणटात आनी नितीन गडकरी म्हणटात, नरेंद्र मोदी कित्याक म्हणनात? ना, नरेंद्रजी मोदी हें डायरेक्टली करिनात. वयलो मनीस जो आसता मोहनजी डायरेक्टली इनवॉल्वड आसना. पूण शेवटी मोहनजी भागवत ह्या त्रिकुटाच्या दबावाक बळी पडले. ना, म्हाका म्हजें अशें म्हणणें ना. ह्यो गजाली ज्यो आसता संघान ते एक मनीस निर्णय घेना, ती कामां वाटिल्लीं आसता संघान आनी तो निर्णय हो तो घेता. सो तुमकां दिसता की आतां ह्या सगळ्या परिस्थिती भितर 2 RSS गोंयांत फंक्शन जातली? म्हाका कांय खबर ना दुसरें कितें करतले तें. पण राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ हांगा ताजो हेंच काडून घेतलो अशें सगळ्यांची फिलींग आयिल्ल्यामुळे जालें कितें जाणा की 400 कार्यकर्त्यांनी पदाधिकाऱ्यांनी राजिनामे दिले सामूहिक. ही अत्यंत वायट स्थिती संघाच्याय दृश्टींतल्यान आनी भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाच्याय दृश्टींतल्यान वायट स्थिती. प्रांतान आमच्या विभाग कार्यवाह जो आशिल्लो आमचो ताका रिलीव केलो वयल्यान. एंटी आंदोलन कार्यवाही करतलो अशें आमी निदर्शनां काडून दिल्ल्यामुळे केलें ताणें. सर तुमचे बरोबर आज जे पयली दिसाक मिटिंगेक सगळ्यांच्या तुमचे बरोबर आशिल्ले हेडगेवार स्कुला भितर आनी जे प्रेस कॉन्फरन्साक आशिल्ले आनी ताणें हाजे विरुद्ध कांय केलें ना, ते रत्नाकर लेले आज तुमचे बरोबर नात. हाजें कारण कितें? म्हाका खबर ना. तें म्हाका आमकांय शॉक बसलो तो. आमकां तें दुर्दैव दिसता. तें खरें म्हणजे तांणी एका वटेन सांगतात ते की भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाच्या आंदोलनाक आता भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाच्या आंदोलनाक पाठिंबो देणे म्हणजे भारतीय जनता पार्टीक विरोध करणे. तेन्ना काँग्रेस कल्प्रीट आशिल्ली, आता भारतीय जनता पार्टीचे गव्हर्मेंट कल्प्रीट आसा. ओपनली सांगचें की तांच्या विरुद्ध आसा आनी तें गव्हर्मेंट जें आसा हे पाडणे हो आमचो इंट्रस्ट आसा. म्हजो प्रश्न तो ना. म्हजो प्रश्न हा की हो सगळो राजकीय पर्याय नवो तयार करपाच्या संपूर्ण प्रक्रिये भितर रत्नाकर लेले आशिल्ले आनी ताजे नंतर आतां संघान ही भुमिका घेतकर तुमी प्रांत करतात, त्या एकाच पॉयंटाचेर ते कुशीक वतात.
तेन्ना तुमकां दिसता की ते आज परत तांच्या ह्या सगळ्या भारतीय जनता पक्षाचे जे त्रिकूट आसा तांचे मुखार तेय सरेंडर जाले? परिस्थिती जी आसा तर तातूंतल्यान एकदम वोलता फास्ट जें केलें तें ताजो धक्को सगळ्यांकूच बसला. मनशांचो टेस्ट पॉयंट जो आसा तो अशाच्या आधाराचेर आसता की खंयच्या वेळाचेर कोण कितें एक्शन घेता. पब्लीक ताजें इंटरप्रिटेशन करतले. आमी संघ द्रोह करूंक ना हें सगळें करून, पण जेन्ना संघ बरखास्त केलो वता तें सगळें आनी रेजिग्नेशन्स घेता सगळ्यांची, त्या वेळाचेर संघ नॉन फंक्शनल आसा हांगा. तो फंक्शनल कोणें खंयचें सेक्शन सर लेले सर म्हणटात की 80% लोक तांचे बरोबर आसात ना स्वयंसेवक. ना तें कशें आसा तें काळाच्या ओगान सिद्ध जातलें. आमी संघाच्या तत्वज्ञानाक घातक अशा पद्दतीचें कांय करिना. आमी पयले दिसा जेन्ना सांगलें तें द्रोह केलो अशें आमकां म्हणपाचें ना. तांणी म्हणूनय तें बंड केलें म्हणून वी डोंट कन्सिडर. पण इलेक्शन पर्यंत कोणेच हातून मेडल केल्लें आमकां नाका. ओके. आनी आमकां दिसूंक लागलें हो निर्णय पॉलिटिकली झुकता काय कितें काय म्हणून संघाचो. सर लेलेच्या बाबतीत वी वर फोर्स टू डू दॅट. कळ्ळें. लेलेच्या बाबतींत एक आतां लेलेच्या बरोबर बाकीचे कितले यू टर्न करतात तें पळोवचें सिद्ध जातलें फुडल्या काळांत. हय. म्हणजे घडये संजय वालावलीकर ऑलरेडी थंय नात म्हणटकीर ते एखाद्या तांचे बरोबर वतले, बाकीचे कोण वतले ते पळोवचें पडटलें. पूण तुमी हें सगळें आंदोलन पसून करतना तुमी एक दोन मनशांक स्पॅर केल्ले हातूंतल्यान. तातूंतले एक म्हणजे मंत्रीपदाचेर आसात ते गोंयाक मंत्रीपदाचेर आशिल्ले राजेंद्र हल्लेकर वा केंद्रीय मंत्रीपदाचेर आशिल्ले श्रीपाद नायक हांचे विरुद्ध सांगिल्लें तुमी आंदोलन करचे नात आनी हें करचे नात. आतां जेन्ना तुमी इलेक्शना भितर देंवतले आनी सगळें करतले तेन्ना हांचे विरुद्ध तुमी तांकांय उडोवपाक ट्राय करतले? आमकां अपेक्षा आसा की ते दोगूय कितें तरी सेन्सिबल निर्णय घेतले म्हणून तो पर्यंत कसले दिसता तरेचे? आमकां. आनी तो जर निर्णय जर घेतलो ना तांणी, आमकां अपेक्षीत निर्णय आमच्या बरोबर उबें रावप तांणी धाडस करचें. तांणी जर अशें उलयल्लें जर आसा ते की हो निर्णय जो आसा हो चुकीचो निर्णय आसा, तो चुकीचो निर्णय जर आसा आनी गोंयच्या संस्कृतीशी खेळणारो निर्णय जर आसा जाल्यार हांव अशें उलयणारो मनीस कसो एफोर्ड करूंक शकता ताजे बरोबर रावून? सो तुमची अपेक्षा कितें एक्झॅक्टली? नाही, आमची अपेक्षा तुमचें आव्हान कितें तांकां? आमचें आव्हान अशें की ताणें भारतीय जनता पार्टीची साथ सोडची. कित्याक ते गोंयच्या संस्कृतीच्या विरोधान आसा. जसो काँग्रेस विरोधान आशिल्लो तसो आसा. तें आमचें आव्हान आसा तांकां. तें उरतलें. आमी तांकां अपिलूय केल्लें ओपन फोरमा वयल्यान की तांणी धाडस दाखोवचें आनी कदाचित त्याग करचो पडटलो ताच्या खातीर. मंत्रीपद मेळचें ना, आमदारकी मेळचें ना, हो त्याग करपाक जाय. संघ स्वयंसेवक त्याग करीत आयला. सो तुमकां दिसता की आयच्या खिणाक ही घडणूक घडटा तेन्ना तांणी रोखड्या राजिनामे दिवचे आनी तांणी भायर सरचें अशें आमकां दिसता. नेसेसरली दिसतलें तें आमकां. आनी तुमकां खात्री आसा कितें करतले? ना, तें दिसतलें. म्हणजे तांचें जें कितें कृती जी आसा ती फुडल्या काळान दिसतली. इंडिकेशन्स कितें आसात? इंडिकेशन्स म्हाका ताजेर कांय उलोवपाचें ना. ओके. तुमकां कितें दिसता की एक राजेंद्र हल्लेकार, एक श्रीपाद नायक काय आनीकय लोक सोडटले अशें जालें जाल्यार? आमचें कयास असो आसा की जेन्ना भितरलो परमेश्वर जो आसा तो परमेश्वर भाजपावाल्यांक सांगता की ताणें रॉंग केलां म्हणून, ताणें बिट्रेयल केलां जनतेचें म्हणून, जनतेक दिल्लें आश्वासनां ठोकरयलां तांच्या नेतृत्वान म्हणून, त्या वेळाचेर तेय दोशी आसात तातूंतल्यान. म्हणजे खून करणारो जसो हें आसता तसो एकम्प्लिसीस जे आसता हे तितलेच दोशी आसता आनी शिक्षा ठोठावपाच्या लायकीचे असतात. त्यामुळे जातलें कितें? इफ दे डोंट डू इट दे वील हॅव टू फेस द रॅथ ऑफ द पब्लीक. म्हणजे तुमकां आतां अशें दिसता की तुमची ही प्रांत RSSाचो प्रांत करपाची RSSा कडल्यान अक्षरशः फुटून कशी, हाजे परिणाम सगळे रिपकशन्स आतां भाजपा भितर जातले आनी भाजपा भितर हो रिवोल्ट पावतलो, रिवोल्टाचें वारें, आनी भाजपा भितर हीच परिस्थिती जातली अशें दिसता. तुमकां खात्री आसा तशी जातली म्हणून? पळोवया. म्हणजे आमी रावतात. म्हणजे एकदम आतां कित्याक उलोवपाचें तें आयल्या नंतर आमची बाजू बळकट जातली न्ही. सो ते आसले जाल्यार मागीर तुमी तांकां तुमच्या पार्टी भितर तिकेट दितले? शुअर. जे कोण आसात ते तुमची पार्टी घेवन तांकां पार्टीक जर उतरोवचें पडलें लास्ट जर आसा, आमचें ऑप्शन पयलें जें आसा तें महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष रेडीमेड पार्टी न्ही ती. आमकां कांय करचें पडचें ना ताच्या खातीर. पार्टी चलोवप आनी हें जें करणें तें सुदीनबाब ढवळीकरान सांगिल्ले प्रमाणे बरोबरूच हें आसा. तें मोठें आव्हान तें. म्हणजे आतां इलेक्शना पुरतें करून चलना, तें टिकोवचें पडटलें. सो तुमी तांणी येतकर मागीर तांणी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाक वचपाचें काय तुमच्या पक्षांत वचपाचें? महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाक जर पाठिंबो जर दिवपाचो जर जालें जाल्यार भारतीय भाशा सुरक्षा मंच पाठिंबो दितलो.
कळ्ळें ते फुटून आयले जाल्यार फुटून आयले जाल्यार थंय मागीर नवो पक्षाचे थंय नव्या पक्षाचे आमी हें करचे ना नवो पक्ष आसा पण आमी स्टँड स्टील दवरतले तो अच्छा कित्याक उदय बाबान तेन्ना सांगिल्लें की जंय ते दवरचे ना थंय आमी त्या दवरतले. ठिकाणी आमी दवरतले पण ते लास्ट ऑप्शन आमचें कळ्ळें. हे ऑलवेज लास्ट ऑप्शन बेजिकली हांणी सगळ्यांनी उठाव करून भायर सरप आनी तांणी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षांक जॉईन जावप आनी महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षान भायर सरप सर एक सांगात महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष कित्याक महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष अशा खातीर की ह्या पक्षान 17 वर्सां राज्य चलोवपाचें सामर्थ्य ह्या पक्षान पोटेन्शियल आसा तांचो खंयचेच पक्ष दुसरो जो आसा तातूंत आजून पोटेन्शियल सिद्ध करूंक ना आनी विश्वासार्हता लोकांच्या मनान निर्माण जाल्ली नाशिल्ली 17 वर्सां भाऊ साहेबांच्या पुण्याईचेर सगळें जालें आनी मागीर जो वोटर तांचो चंक वोटर जो आशिल्लो तो जो हांचे कडेन गेलो भारतीय जनता पार्टी कडेन वो भारतीय जनता पार्टीचो वोटर नाशिल्लो बरोबर तो परिश्रम करून संघ परिवारान तरेतरेचें म्हणजे भारतीय जनता पार्टीन कार्य सुरू केलें आनी ते तांच्या फाटल्यान रावले अशें ना गेले 55 वर्सां जी कामां अनेक प्रचारकांनी अनेक असंख्य कार्यकर्त्यांनी जी केल्लीं आसा ताज्या आधाराचेर जो बॅकग्रावंड तयार जालो इथोस जो तयार जालो ताज्या आधाराचेर भारतीय जनता पार्टी कडेन वो वोटर जो आसा तो ट्रान्सफर जालो आज वो वोटर विटला भारतीय जनता पार्टी पूण त्याच बरोबर मगोचोय जालो मगोचाय जालो म्हणून तुम्ही मगो पर्याय घेतला म्हणून मगो पर्याय घेतला म्हाका एकच सर सांगात की तडजोडवादी भुमिकेच्या विरुद्ध तुम्ही आज उबी रावल्यात आणि महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष काँग्रेसी भितर आशिल्लो तेन्ना तांणी ह्या निर्णया कडेन दिगंबर कामतीच्या तडजोड करून तांकां सपोर्ट केलो भारतीय जनता पार्टीन घेतलो तेन्नाय बी ते भायर सरले नात तांचे कडेन तरी तडजोड करून ते ओगी रावले भायर उलयले पूण प्रत्यक्षांत भितर तडजोड केली अशा तडजोडवादी पक्षाक पर्याय तडजोडवादी आसा भारतीय जनता पार्टी पेक्षा बेटर आसात ते भारतीय जनता पार्टी कडेन 21 आमदार आसा आणि 21 आमदार आसून जर ते फटयतात लोकांक तीन आमदार असून फुटयलेच न्ही ते भायर सरले नात. ताणे 3 आमदार सत्तेखातीर जे आशिल्ले compromise रावले केलें. सत्ते खातीर कॉम्प्रोमायज केलें तांच्यांनी म्हणजे ते तरी तडजोडवादीच न्ही सर ते तडजोडवादी पण हांच्या इतले तडजोडवादी न्हय ते आणि म्हणून आज जर तांकां जर दिसता आसत आमी ती चूक केल्ली म्हणून आणि आमी ठामपणे भाशेच्या बजावन उबे रावता जाल्यार काल एखादी चूक केली मनीस जो आज जर परत जर येवपाक जर लागलो जाल्यार ताचें स्वागत करपाक जाय अशें आमकां दिसता म्हणजे तुमचो पहिलो पर्याय महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्ष होच आसतलो आणि तो आता भारतीय जनता पार्टीक पर्याय म्हणून हांगा उबो रावतलो आणि ताणें तांकां सत्तेर हाडपाचें आसा सर म्हाका एक सांगात हें करतना तुमी सांगलें की तुमचे कडेन 3 लाख वोटर आसात आज तांचे मनाक तुम्ही वचून तांकां सगळे स्वयंसेवकांक हाडटले आणि गोंया भितर 10 लाख वोटर आसा म्हणजे तुमचो आसा तो फक्त 30%. ह्या 30%च्या आधाराचेर तुम्ही कशें कितें सत्तेर येवपाक ना सत्तेर न्हय पक्षाची म्हणून काही मतां असतात इंडिव्हिज्युअल काही मतां असतात बाकीचे सत्ता राजकारणां वेगळ्या वेगळ्या प्रकारचें आसता आणि कॅन्डिडेट किंवा पक्ष जो आसा तो कमिटेड वोटर ही बेस जर असली ताजी जाल्यार तो निवडून येता आमचो हें जो आसा वोटर जो आसा हो कमिटेड वोटर आसा तो भाडोतरी वोटर न्हय म्हणजे पयशान फ्लोटींग वोट्स जशी हेवटेंतली तेवटेन वता पयशे वाटपा वयल्यान कळ्ळें सर तसली वोट्स हांव म्हणटा की शेवटी तो 30%च 30% अशें न्हय आतां महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षा कडेन जो वोटर आसा तो संघाचो वोटर ना बरोबर भारतीय जनता पार्टी कडेन संघाचो वोटर आसा तो वोटर शिफ्ट जातलो आणि प्लस भारतीय महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाची वोटिंग कॅपॅसिटी टेस्ट जावना कित्याक बाकीच्या मतदारसंघांनी तांणी दवरूं ना कळ्ळें तडजोड केली तांच्यांनी बीजेपी कडेन अलायन्स केलो आणि काही मतदारसंघ मेळ्ळे थंय दवरला न्ही थंय टेस्ट जालो तांचो सर तसले दुसरी गजाल सांगात की चर्चीचो विशय कुशीत दवरात चर्चीच्या स्कुलांचो पूण चर्चीची स्कुलां दवरून बाकीची प्रायवेट स्कुलां जी आसा तातूंत मेळून आज 60% गोंयकार भुरगो हो इंग्लिशींतल्यान शिकता आणि उरिल्लो 40% जो आसा तो कोंकणी मराठी वा उर्दूंतल्यान शिकता जो आपली मातृभाषा वा स्थानीक भाशेंतल्यान शिकता हो 60% गोंयकार इंग्लिशीच्या वाटच्यान आसतना तुमी खंयच्या आधाराचेर सांगतात की तुमचे हांगा तुमी सत्तेर येवपाक शकतात म्हणून हे सगळें 60% गोंयकार जो इंग्लीश मिडियमाक वता ताणें इंग्लीश मिडियमच्या स्कुलान वता आसतना अशें बरोवन दिवना की मतदान आमी ह्या प्रमाणे करतले आमी इंग्लिशीक जेन्ना कमीट जाता तेन्ना पयशे दिवन ऑर सरकारच्या ग्रँटान आमी भुरग्याक शिकयता पण ताज्या बरोबर एक फॉर्म आमी भरलो की हाज्या फुडें तुमकां कमिटेड मतदान करतले अशें केन्नाच सांगूं ना त्यामुळे मतदान कितें शिकता ताजेर स्वे जावं ना सो ताजे फॅक्टर्स वेगळे आसा
कसले फॅक्टर्स? ना ताजे फॅक्टर्स वेगळे आसा. पार्टी खंयची ऑफ चॉयस खंयची म्हणजे आसा ते इंग्लिशीक हांवें भुरगो घाला काय ना तें डिटरमायन करिना. तो डिटरमायनींग फॅक्टर न्हय इलेक्शनाचो. तो ताजो शिक्षण खंयच्या हातूंतल्यान दितलो तो. भुरगो 4 इयत्ता शिकल्या नंतर परत 5वेक परत इंग्लिशीकूच वचपाचो आसा न्ही. त्या 4 वर्सां खातीर पालक जो आसा तो कमीट करता जन्माचें की हाज्या फुडें आमी मतदान ह्याच खातीर करताले म्हणून. सो तुम्ही म्हणटात की कोंकणी, मराठी वा उर्दूंतल्यान शिकपी जो मतदार आसा ताजे शिवाय जो उरिल्लो इंग्लिशींतल्यान शिकता तोय बी तुमच्या आयडियोलॉजी कडेन येतलो आनी तो तुमचे वरच्यान मत दितलो. कितलो? तो म्हणजे मॅक्झिमम येतलो तो. मोर दॅन 50%. मोर दॅन 50% येतलो. सर हे सगळें करपा खातीर कित्याक ताका समाजकारणूय लागता, हां, ताका राष्ट्रकारण लागता. असोय समाज आसा तो दोनाय भितर आसा. कॅथलिकां भितर हातून आसा. कॅथलिकांक एकाच बाजून धरता अशें जावना. बाणावली मतदारसंघ निवडून आयिल्लो महाराष्ट्रवादी गोमंतक पक्षाच्या. म्हणजे कट्टर डिव्हिजन जाल्लें, पोलरायझेशन जाल्लें आसतना सुद्दां 16-12च्या राजकारणांतल्यान गोंय भायर सरूंक ना. जाल्यार सुद्दां त्या वेळाचेर बाणावली जर मतदान जाल्यार रिजनेबल कॅथलिकूय तो शिक्षणाशी जोडिना तो. सामाजीक हातूंत भितर शिक्षणाचो प्रश्न हो तुमी सांस्कृतीक सामाजीक ह्या गजालीचेर व्हरतात. सो ही पार्टी वा हे तुमचे मुद्दे आसतले तातूंत भितर मुद्दो फक्त शिक्षणाचो वा माध्यमीक म्हणजे माध्यमाचो आसचो ना, तर बाकीचे सांस्कृतीक प्रश्न महत्वाचे खंयचे? बाकीचे सांस्कृतीक प्रश्न आसा. कॅझिनोज आसा, ड्रग व्यवसाय मोठ्या प्रमाणात वाडला, ह्यो संगीत रजन्यो ज्यो जाता तातूंत मोठ्या प्रमाणात हप्तेबाजी जाता. तुमकां दिसता काँग्रेसी परस आतां चड जाता? ना, हें आमी 2 ऑक्टोबरा नंतर उलोवपाक लागतले. कित्याक वी आर बाउंड बाय अवर वर्ड. 2 ऑक्टोबरा पर्यंत ताज्या नंतर केवळ भाशा हो प्रश्न नासतलो. सरकार जर सत्तेर जर आसपाक जाय ज्या जनतेच्या कल्याणाचे आणि जनतेक ग्रासणारे ज्यो समस्या आसा त्यो सगळ्यो समस्याची कशी वाट लागली गेल्ली आसा हें मांडचें पडटलें लोकांसमोर. कॉन्स्टिट्यूशन येतलें, मॅनिफेस्टो डिक्लेअर करचो पडटलो. ती आमची कमिटी काम करता ताजेर. तें काम केल्या नंतर भारतीय भाषा सुरक्षा मंचाच्या हातूंतल्यान एप्रूव्ह जाल्या नंतर हाजेर आमी उलोवपाक लागतले. तर 16-12चें राजकारण आशिल्लें जंय सरळ सरळ एक पोलरायझेशन ऑफ वोट्स जाल्ली. म्हणजे महाराष्ट्रवादी गोमंतक बरोबर हिंदू बहुजन समाज वतालो आनी युजी बरोबर ख्रिश्चन समाज आनी थोडे उच्चवर्णी हिंदू वताले अशे तरेचें आशिल्लें. आज परत तशी तरेची परिस्थिती तुमी हाडपाक सोदतात गोंयांत? ना, हाडपाक सोदिना, पण ज्या पद्दतीन काही गजाली इश्यूज जे डील जाता पळय, ड्युएल सिटीजनशीप जाता. ड्युएल सिटीजनशीप कोणाक खातीर हाडची म्हणून फाटल्यान लागिल्लो आसा भारतीय जनता पार्टी गव्हर्मेंट आतां. मायनॉरिटी खातीर लागिल्लो आसा. बाकीचे हिंदू समाजांतले आसा ते पण तांच्या खातीर लग्न घेवन काम करिनात ते. त्या लग्नांचो हें आसतात. हांणी पणजी म्युनिसिपालिटीचो मॅनिफेस्टो जो भाजपाचो जो आसा ताका मनोहर बाब पर्रीकरांचें एप्रुवल आसल्या शिवाय तो जाहीरनामा भायर सरना. मनोहर बाब पर्रीकर हे करता सवरता भारतीय जनता पार्टीच्या गोंयच्या. बरोबर. तांची क्लेम, त्या स्थानाची क्लेम कोणूच करूंक शकना बाकीचो. रक्षा मंत्री म्हणून गेल्यानंतर सुद्दां तेच पार्टी आसात, तेच गव्हर्मेंट आसा. हे कोणूच पब्लिकूय डिनाय करचो ना आणि ते डिनाय करचे ना. सो एंटी मायनॉरिटी आणि म्हणून थंय त्या हातूंतल्यान एक इशू ताणें हाडिल्लो त्या कावन्सिलाच्या म्युनिसिपालिटी हातूंतल्यान, रिवायवल ऑफ फोंतायनेस फेस्टिवल. Fontaniers festival is nothing but the revival of Portuguese culture in a particular section of society. ते अपीच करतले काय कितें काय म्हणून. हे इश्यूज जे आसा, स्वातंत्र्य सैनिकांनी जो प्राण दिलो आनी सगळें आपलें आयुश्य उद्ध्वस्त केलें ते ह्या तत्वां खातीर आनी मुल्यां खातीर केल्लें आसा. ती जर फेकून मारली म्हणजे पोटा पाण्याचो प्रश्न आसा, बेकारी आसा आनी कितें आसा, आर्थीक विशय आसा. त्याच बरोबर ज्याचेर ह्या गोंयचो पिंड पोसलो वता तो संस्कृतीच्या आधाराचेर तुमी जर काबार जर करून उडयतले, संस्कृती तुमी जर हें केल्लें आसा, जनता तांकां सोडची ना अशें दिसलें. सो पर्यायान ही सगळी गजाल एंटी मायनॉरिटी प्लँकाचेर वतली? ना, एंटी मायनॉरिटी प्लँक असो न्ही. मायनॉरिटीच्या भितर सुद्दां देशभक्त हे मोठ्या प्रमाणात आसा न्ही. डिनॅशनलायझेशन ऑफ फॅक्टर्स असो मायनॉरिटीन आसा, येता तो आनी पोसलो वता, तसो तो हिंदू सेक्शना भितर सुद्दां आसा. सो नॅशनलिझम हो इश्यू जातलो? नॅशनलिझम हो जावपाकूच जाय, तो आसताच सगळ्या हातूंतल्यान. नॅशनलिझम हो समाजकारणां पेक्षा वेगळो नासता केन्नाय. कित्याक समाज हिताचे मुद्दे जे आसा ते नॅशनलिझमाच्या निकशाचेर बसल्या शिवाय फॉस्टर केले वचना आनी करूनच ते. सर, हें सगळें करतना तुमी प्रत्यक्ष प्रचारा भितर देंवतले?
तुम्ही काल सांगला की आपण पॉलिटिकल व्यासपीठाचेर आमी त्या वेळाचेर वचूना. भारतीय भाषा मंचाचे कोणूच कार्यकर्ते पॉलिटिकल व्यासपीठाचेर त्या वेळाचेर वचूना. आमी आमच्या व्यासपीठाचेर वचून ताजो प्रचार करतले. जो चॉयस आसा, जो पर्याय आसा, ताजो प्रचार आमी सभा घडोवन हाडटले. आमी कितें करतले, प्रोपागंडा करतले. व्यासपीठाचेर फाटल्या वेळाचेर आमी मनोहर पर्रीकाराक सुद्दां घेवना. ही वॉज फूल फ्लेज्ड विथ अस. पण ताका आमी व्यासपीठा वयल्यान भाशण करपाक खंयच दिलं ना, कित्याक हो नॉन पॉलिटिकल फोरम आसा हें मेंटेन केलां. ताजें जे क्रिया प्रक्रिया ज्यो करच्यो पडटल्यो ताका पॉलिटिकल उतरां दिवचीं पडटलीं. ती दिवपाक आमी फाटीं ना. हें तेन्नाय दाखयलें, आतांय दाखयतलें, पण ते स्वताच्या मंचाचेर दाखयतले. सर, एकूच शेवटचो प्रश्न हें सगळें करतना आनी थोडो भावनीक स्वरुपाचो प्रश्न सामको. मनोहर पर्रीकार हे जवळ जवळ तुमचे राजकारणांतले विद्यार्थी कशे, आनी ताका तुमी घडोवपा भितर सगळ्यांक खबर आसा तुमचो वांटो खूब मोलाचो आसा. तो मनीस तुमच्या मार्गदर्शना सकल वयर सरलो, आमदार जालो, मुख्यमंत्री जालो, आज डिफेन्स मिनिस्टर जालो, आनी आज तुमच्या इतल्या सामक्या आवडट्या विद्यार्थ्याक फटिंगांतलो फटींग म्हणपाची पाळी तुमचेर येता. कितें दिसता सर? ताज्या पेक्षा म्हाका अदीक दिसता कोण कोणाचो गुरू नासता. कोणें कोणाक घडयल्लो, एका मनशान कोणाक घडयल्लो नासता. नोबडी शूड क्लेम दॅट. एक परिस्थिती ज्या संस्काराच्या सिस्टिमांतल्यान मनोहर पर्रीकाराक ज्या प्रमाणान लाभ जालो त्या प्रमाणान तो घडलो. ताजी इंडिविज्युअल कॅपेसिटी तातूंतल्यान आसा, ताजो इनिशिएटीव आसा, ताजो हार्ड वर्क आसा, ताजें टॉयलिंग आसा, ताजें विजन आसा. ह्यो सगळ्यो गजाली आसा. ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसा हो नॅशनल इंट्रस्ट पळोवनूच लागपाक जाय इतलोच आग्रह संघाचो आसता. एट दॅट कॉस्ट न्हय, एट द कॉस्ट ऑफ संस्कृती न्हय. आमी डिसइल्युजन जाले हें आमी मान्य करपाक जाय की ज्या मनशा कडल्यान ज्यो अपेक्षा दवरल्यो त्यो हें केल्यो ना. हांव अशें धरतां की विद्यार्थी सगळेच फर्स्ट क्लास डिस्टिंक्शन येनात. एकूच सिलेबस आसता, एकूच सिलेबस आसता. त्या दृश्टींतल्यान ह्या हाजेर फसले. सो IIT जाल्लो इतलो हुशार मनीस तुमच्या परिक्षे भितर फेल जालो? म्हज्या परिक्षे भितर न्ही, आमी ज्या मुल्यां खातीर आसा सगळेच मेळून, मनोहर पर्रीकारांची सुद्दां हीच मुल्यां आशिल्लीं. ती मुल्यां जी आसा, पायदळी जी चोडयल्लीं आसा ती आमचीच मुल्यां वीच वी वर शेअरिंग. तें दुख्ख जाता मोठें तें पळोवन. सर, एकूच मनोहर पर्रीकाराक कित्याक दोश दिवप? कारण ह्या निर्णया फाटल्यान A to Z मनोहर पर्रीकारूच आसा. हाज्या बद्दल खात्री आसा म्हाका डॅम. कित्याक हाजे सगळे नुक्स एंड कॉर्नर्स ह्या सगळ्या हातूंतलें हांव जाणा. आनी तें करता आसतना ताणें कोणाकूच विश्वासान घेवंक ना हांगा. हें स्पश्ट जालां. कित्या खातीर केलें ताणें ताजो इंट्रस्ट कितें आशिल्लो कांय कळना. फक्त ताज्या दृश्टींतल्यान पक्ष आपूण वाडयतलो, पण पक्ष जो आसा तो सामुहीक निर्णय आसचे पडटा. ह्या सामुहीक निर्णयाक फाटो दिलो अशें म्हजें म्हणणें आसा. काँग्रेसीच्या लायनीचेर भाजपा गेली, आज ही भाजपा. ताणें भलें अशें म्हणून न्ही बाकीच्यांनी ना, आमी सगळ्यांनी टिमूच डिसिजन घेता. ह्या सगळ्या लोकांक नांवां घेना हांव, कोणाकूच खबर नाशिल्लें कितें डिसिजन घेतलां तें. आनी त्या डिसिजनाचे बारीक बारीक टप्पे जे आसा जे आमी तांकां उलगडून दिले आनी सांगलें आनी फायली पुरयल्यो सगळ्यांक, तातूंतल्यो गजाली तांकां खबर नाशिल्ल्यो अशें आमच्या दृश्टोत्पत्तीक आयलां. सर, शेवटी एकच गजाल की समजा फाल्यां मनोहर पर्रीकार तुमच्या मुखार आयले आनी ही सगळी गजाल लक्षांत लेफ्ट टू पार्सेकर. हय, पार्सेकाराक जर मेकळो सोडिल्लो गव्हर्मेंटाक जाल्यार पार्सेकाराक हो धोको दिसता की आमी विनाशा कडेन वता म्हणून, पण तोंडान उलोवंक शकना. खरेंच जर स्वातंत्र्य जर पार्सेकाराक दिल्ली जाल्यार म्हजी खात्री आसा पार्सेकाराचें गव्हर्मेंट हो इश्यू जो आसा हो टर्न करपाचें. सो फाल्यां निर्णय टर्न फाल्यां तुमी हो जेन्ना अपील करतात तेन्ना तुमी मुख्यमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकाराकूय अपील करतात की तांणी सोडून येवचें आनी तुमचे बरोबर. ना, ताणें निर्णयाक ताणें कॉन्शियन्साक आपले ट्रू जावचो. जें पयलीं करताले ते जाल्यार तुमी ताचें स्वागत करतले? एब्सोल्युटली स्वागत करतले. हे सगळे निर्णय घेवपाक ते आसून पसून. हय, ते आसून पसून. आनी समजा फाल्यां मनोहर पर्रीकार तुमचे कडेन कशेंच आयले आनी तांणी सांगलें की आपलें सगळें चुकलें, आपल्याक माफ करात, जाल्यार तुमी तांकां माफ पळोवया कितें जाता तें पळोवया. आमकां गॅरंटी आसा करचो ना म्हणून तो, इतली गॅरंटी आसा. समजा आयलो जाल्यार? ना, समजा आयलो जाल्यार त्या वेळाचेर पळोवपाक जाता. थँक्यू सर. नमस्कार.